वयता जीव आमचे कुडीचो एक सादो कोणाक जियोंक सुसेग दिना Melody Singer of the Decade, Lori Travaso. पयले सुवाती देवा कारगा आनी खूब खुशाल जालो जायते अवॉर्ड मेळ्ळे 2 फावटी ग्लोबल अवॉर्ड मेळ्ळो व्हडल्यांतलो व्हडलो अवॉर्ड तिसरे फावटी नॉमिनेट जालो सेकंड प्लेसीर आयलो गोंयचे जितले जे अवॉर्ड आसात ते मेळ्ळे हो एकूच उरलोलो
हाचे खातीर देवा कारगां म्हजी कांतनां तुमी आयकतात हाचे खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जॉगीन देव बरें करूं. हांव आनी जॉगीन खूब आदले फ्रेंड. आगोस्तिनान सांगलां आमी चड उलोवचें न्हू ताजे वयल्यान सांगून काबार केलां. बट आगोस्तीन तूं कांतार बरें म्हणटा तो आपली फकाणां करता. बट आगोस्तीन आनी सॅली कांतारा म्हणूंक लागले आमचेर पेज आयला येयलो. परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जॉगीन आख्खे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. हो वावर तुमी चालूच दवरचो. हें फकाणांचें काम न्हय. कारण ऑनलायन सिंगींग कॉम्पिटिशन एक फावटी हांवें केलां तें म्हाका नाका जालां. एकूच फावट करून तूं इतलें व्हडलें हें कोत्ता हाचे खातीर परबी सर तुमी इतले पयसतान आयले आनीक आमकां वाखाणले आनी वेळ दिलो हाचे खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक एक टिमीच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें. आमी नॅटफ्लिक्स चोयताय, एमेझॉन प्रायम चोयताय, पूण आमी कोंकणी करपाक कांयच ना. लायक तियात्र आहाय न्हू, फिल्म आहाय न्हू. फिल्म कोतो जाल्यार थिएटराची इशू दुसरो आहा. लायक एक फिल्म कोण सक्सेसफूल जावपाक शकना. फिल्मा कॉस्ट मागीर सेन्सर कॉस्ट. सो तुगे ओन प्लॅटफॉर्म आसपा जाय वे पीपल कॅन पे पयशे घालाय आनी पिक्चर चोय. बिकॉज गोंयकारूच न्हय, गोंयकार आमगे भायर आहाय, लंडन आहाय, मागीर युरोप खूंय सेटल जालो आहे बडे आपणे पोटा लागून ते चोयतो हूंय. तियात्र थंय चोयतले, मुवी चोयतली. सो म्हजे मतीन येयलें लायक तेंका एक प्लॅटफॉर्म कोरया रेडी वे तेंक पयलीं तियात्र आतां तियात्र जालो काबार जालो तितल्या टायमार ते गोंय लंडन सून येवपा न्हय. एक पाट तियात्र काबार जालो हांव प्रोड्युसराक अप्रोच करता डायरेक्टराक लायक तूं म्हाका दिवपाक शकताय. आय पे देम, आय टेक द रायट्स आनी यूट्यूब हेजे घात मुगे ओटीटीचे लोकांक ते पे करपाचें आनी चोवपाचें. इट्स लायक दॅट. सो मुगे कितें आहा लायक जायत आर्टिस्ट पयलींचे येवन गेले तेंगे बाडें काम कोणा खबर ना. फुडलें जनरेशन आहा तेंकां खबर दिवंक आसपाना ते आर्टिस्ट आहलो म्हूण. सो मुगे इतलेशे जे आर्टिस्ट आतां आहाय न्हू लोकांक तेंकां कळपा जाय कोण ते. आनी मुगे हो इनिशिएटीव कोणें कंटिन्यू करपा जाय मुगे इतलेंच. Second year this is a consecutive 2024 awards. कितें तुका म्हणपाचें आसा ह्या टोटल 2 वर्साच्या अनुभवान हाऊ द थिएटर पीपल वॉज सिलेक्टेड ऑर एज यू नो यू आर गिवन ऑनलायन वोटींग एंड ऑल. सो हाऊ ना सरप्रायझिंगली नो ऑनलायन फर्स्ट इयरा वोटींग तितलें जावं ना. लायक म्हाका सद्दां पर्संटेज 4000 to 5000 कितें आहली. हे पाटी मोर दॅन 10,000 जालें कळ्ळें न्हू. ते भाशेन जालें 5000 सबस्क्रायबर्स जाय मुगे हितून OTTचे. सो बेजिकली कितें आतां वाडत वयता लोकांक कळटा वोटींग करपाचें कितें तें. फकत हांव मागतलो लायक सबस्क्रिप्शन वाडल्या पुरो कित्याक तियात्र बीन चोवपी आहाय ते 40+ आसताय. सो तेंक बाडेन चड भाशेन करपाक कोणा. सो मागतलो म्हणजे लायक तेंगे घरा कोण तेंगे म्हणजे नाते आहाय भुरगे कोण दिचे आपणागे मामी डॅडी सबस्क्रिप्शन तेंकां बसून सुसेगाद चोयन दी कोण भायर आहाय तेंकां. your concept is very good up to theatre level, but there are so many धाकटे नाटकां जाता जांकां व्हडले प्लॅटफॉर्म मेळना जस्ट लायक तुजे तियात्रज आसा. सो आर यू प्लॅनिंग टू डू समथींग फॉर नाटक्स इज धाकटे? येस टोटली. बिकॉज लास्ट इयर हांव विशाल गावस तेगे 2 नाटक आमी शूट करपा आसलोले. कांय कारणां लागून आमकां तें करपा पावूं न्हय. सो विशाल गावस मागीर राजदीप नायक हेंगे सपोर्ट सद्दां आहा म्हाका. सो तेंका कितें आहा जाल्यार हांव घातलो बीड. सो इट्स नॉट अबावट ओन्ली कोंकणी म्हणजे लायक गोवा कितें आहा न्हू तें हांव घालपाक सोदता सो दॅट पीपल कॅन सी आर कल्चर. दॅट्स इट. कोकणी बाळकाचे आडती बाळकाचेर भूमिका कोतेल्या यात्रिस्ता कामी मोठा पाडती.
tuas boye mad comedian कोंकणी बाळगाचे आले शिंदे कांदोली मिंगे रोड Alfred Road Cantores boys conselhadores de Comedy Queen Janet. Yeah, the past is past. Okay. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. पयसो आतां हो एवॉर्ड म्हाका एक सरप्रायज कसो बाब जॉय बीन म्हणपा लागलो हो एवॉर्ड म्हाका लोकांनी वोट करून फावो जाला म्हूण त्या पासून तुमकां सगळ्यांक खारसानसान देव बरें करूं म्हणटा. हांव UK आसता खरें पूण तुमी म्हजी कला वो तुमी म्हाका विसरोंक ना. म्हाका तुमी पयलो मोग दिल्लो तसोच आयज पासून म्हाका तुमी तुमच्या काळजान दवरला म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणांक खार सांगतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो म्हजो एवॉर्ड हांव तुमकां म्हज्या ऑडियन्सांक जाणटी नेणटी ल्हान भुरगीं आसात तांकां हो म्हजो एवॉर्ड हांव डेडिकेट करतां. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविनाक कित्याक हे ताणें OTT प्लॅटफॉर्म करून हे एवॉर्ड ताणें तयार केल्यात म्हणून तुमकां सगळ्यांक आनी एक पावटी. गोंयकारा भितर एकवट अजून मेरेन जायना आनी हिंदू म्हणून सांगून ते दुसऱ्यांक सगळ्यांक एक करतात. सगळे हिंदू ताचे बरोबर आसूंक शकता. हांव पळय हिंदू आसा हांवूय प्रॅक्टिसींग हिंदू राजदीप हिंदू ताका एक टार्गेट केल्लो आहा. सो हिंदूंक सोडटा अशें कांय ना तें पूण ते चड करून लोकांक कानान घालतात आनी हे कानान घालतना आमची कला आमची संस्कृती काबार करतात. आनी ताजे खातीर प्रायवेट एंटरप्रायज फुडें येवन तांणी हो इनिशिएटीव घेवचो पडटा की आमी आर्कायव्ज आमी आमचें कल्चर आहा तें प्रिजर्व करतले. प्रिजर्व कोणा खातीर करप तें जे कोण भायर वता तांचे खातीर वो फुडले जनरेशना खातीर हें करता म्हणून तांकां हांव परबी दितां. आमचे कडच्यान कितें हेल्प आहा हांव केन्नाच तियात्रिसांक केन्नाच ना म्हणूंक ना. इवन द टायम्स ऑफ कोवीड आमी कितें कितें केल्लें हांव तें वयर काडूंक सोदना. म्हाकाय टार्गेट केल्लो आहा तियात्रिसांनी खुबदां हांवूय सरकारान गेल्लो तेन्ना पूण हांवें केन्नाच कांय म्हणूंक ना. बिकॉज ही तियात्राची मातशी जर स्थिती उरना जाल्यार समाज खंय चुकता तें गोंयकारांक कळचें ना आनी हें कळपाची गरज आहा. आनी तें आमकां ही जर मातशी फुडें व्हरतले जाल्यार खूब भशेन आमी करूं येता. आमी एकदां म्हाका दिसता एक प्लॅन करपाक जाय. फुडलो सरकारूय नवो येवंक जाय आनी नवो आयलो जाल्यार तियात्रिस्टां खातीर बरो कितें जातलो आनी तुमी आमचे खातीर कितें करूंक शकतले हें Q&A एक दीस बसून डिस्कस करुया. म्हजे तकलेन थोड्यो आयडियाज आहा. ऑल इन ऑल एक आमी सगळे हातून युनायट जाता की आमी खरे गोंयकार आमी गोंयकारपण फुडें व्हरूंक सोदतात आमी कोंकणी भास फुडें व्हरूंक सोदतात. ह्या दिसांनी दिश्टी पडटा की कोंकणी भाशेचें एक रिवायवल कशें जालां. थोडीं बँडां आयल्यां ते 7 नोट्स तेंची कोंकणी कातरां म्हणटात. कोंकणी कातरां म्हणटात आनी लोक कोंकणी कातरांक नाचतात. हांव पयल्या दिसा भुंयाक सांगतालो की बरी बरी जी कातरां आशिल्लीं ओपिनियन पोलाची ताजें रॉक वर्जन कित्याक करनात काय म्हणून ते तुमीच म्हणून ती जावची ना म्हणटा. वी हॅव टू मेक इट वॉट द पब्लीक वॉन्ट्स आनी पब्लीक म्हणटा कितें 55% ऑफ गोवा इज लेस दॅन 45 years of age. 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना 45 वर्सांचे कमी आशिल्ले लोक 55% आसतले. सो तांकां कितें जाय हें आमी चिंतपाक पडटलें आनी तांकां कितें जाय तेंच आमी तांकां दिवपाक पडटलें आनी हें करूनच एक बदल आमी हाडून गोंय आनी गोंयकारपणां दाखोवंक शकतले आनी ते तियात्रिस्टांचो एक व्हडलो वांटो आसा. एकवटान आमी हें सगळ्यांक करून पावचें. Tiatris म्हूण आयजो बोललो गोंयांत वो गोताक नाका. तूं गोंयकार जातोच जाय गो गोंयकार लोक वो गोताक तुका. तूं बरो पार्टीस बरो बरोवपीच म्हूण लोक वो गोताक तेका. आमकां वयतात तुमी ना तो सांगात आमी भावा कोणाक नाका.
एक्टर 10-15 घेऊन तियात पुरयता तियात सोबून येता तरी कांतार आपले म्हूण तियात सोबयता माती जावन किद्यान कॉमीट करून लोकांक हांसयता पूण ह्या तियात्रान वचले 5 जाणां आसा ते लोकांक आपलें तोंड लिपयता जिवो आसतना हें उतर सदांच म्हणटालो मडगो कामराचें उबो रावल्यार अजरांनी लोक म्हाका वळखतलो कुर्सीक आमच्या कोणूय उबो आसल्यार बिर्ला अंबानी कोण जापायतलो ते तुरवांनी गिरेज आमी नांवांनी गिरेज म्हण लोकांना सादिलोलो आमचे सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म हांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हे घडोवपी जॉयविन फर्नांडीस हाणें हे अवॉर्ड्स 2 वर्सां जाले तो दीत येयला जशें हॉलिवूडाक ऑस्कर अवॉर्ड आमकां तियात्रिस्तांक हो जावन आसा ऑस्कर अवॉर्ड तियात्राच्या म्हळ्यार म्हाका 40 वर्सां जालीं स्वता तियात्र बरोवपाक लागल्यार आनी ह्या वर्सा म्हजो 75th प्रोडक्शन तियात्र चालू आसा सांत पाद्री पियो आनीक 70व्या तियात्राक न्हय पूण हाच्या आदी तियात्र केल्लो आमकां कित्याक पडला ह्या तियात्रा खातीर म्हाका हो बेस्ट डायरेक्टर अवॉर्ड मेळ्ळा त्या तियात्रांत हांव दाखयतालो की फुडें गोंयची परिस्थिती कितें जातली ती परिस्थिती आतां ह्या दिसांनी दिसून येता म्हणजे आमकां तियात्रिस्तांक एक फोरसायट आसा कितें फुडें जातलें तें आमीच आदींच फुडें दाखयतात आनी तेन्ना आमी म्हणटालेच आमकां कित्याक पडला हो एटिट्यूड घेवन आमी जर तर आजून जियेले आमकां कित्याक पडला जाल्यार खरेंच गोंय वेतलें आनी आमी म्हणूंकूच उरतले आमकां कित्याक पडला ही एक कला आसा लोकांचो आमकां तेको मेळटा पूण सरकारा कडून तुमी कितें उमेद दवरता पळय सरकार आमकां तेंको दिवं ना दिनाका तियात्र जावपाक लागल्यार 133 वर्सां जालीं 133 वर्सां विदावट एनीबडी सपोर्ट सरकाराचो सपोर्ट ना आमकां फकत सपोर्ट मेवला ऑडियन्साचो ताणें आमकां इतलीं वर्सां उखलून दवरल्यात म्हाका इतलीं वर्सां तुमच्या काळजान दवरला आनी 133 वर्सां हो तियात्र जागो उरला आनी ह्यावूय फुडें सरकार आदार करूं ना करिनाका जिवो उरतलोच तुमच्या भशेन जाणटे जे आसा सगळे पयलींचे तियात्रकार नवीन पिळगेक ह्या तियात्रान येवपाक जाय जाल्यार कितें तुमी सजेशन करता तियात्रांत हांव सदांच म्हणटा जरी तर तुका कला आहा आर्ट आसा तुका दिसता तियात्रांत येवचें ये कारण तियात्रांतल्यान तुज्यान संवसार करूंक जाता तूं एक बरो कलाकार एक बरो सिंगर एक्टर जाल्यार तुज्यान नथींग लेस देन म्हयन्याक 30 ते 40 हजार जोडूंक जाता त्या भायर सायड बाय सायड तुजें कामूय करूंक जाता आतां म्हाकाच पळय तियात्रांतल्यान नाचोन हांवें गोंड बांदले संवसार केलो भुरग्यांक बेस्ट ऑफ द एड्युकेशन दिलें तर म्हज्यान करूंक जाता तुमच्यान कित्याक जायना ओन्ली सॅक्रिफीस आसा तूं 2000 जोडटलो आनी 2,500 मोडटलो जाल्यार जायना 2000 जोड 200 रुपया मोड 1800 सेव कर